मुंशी आमचो आदलो युनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर वे बॅक इन द इयर 1950. सो कित्याक केल्लो हो सुरवात वन महोत्सव फेस्टिवल, तर लोकां मदीं जागृताय करपाक, अवेरनेस करपाक, झाडांचें म्हत्व, झाडां चडांत चड आमी झाडां लावपाक जाय आमच्या परिसरांत. आमचो परिसर जो आसा, आमचो एनवायरमेंट आमचो आमी नितळ, क्लीन एंड ग्रीन दवरपाक जाय. आमी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जायते डिफॉरेस्टेशन जाता बिकॉज ऑफ वेरियस रिजन. जायत्या कारणाक लागून झाडां मारची पडटा, रोड वायडनींग, घरां कोण बांदतात आनी हेर गजाली आसतात. सो ताका लागून कॉम्पेन्सेट करपाक जाय म्हणून जी झाडां कट केल्ली आसा आमी ती कॉम्पेन्सेट करूंक शकना, ती झाडां मारलेली, पूण झाडांक आमी जी कट केल्या ताका एटलिस्ट कितें तरी बॅलन्स दवरपाक जाय म्हणून आमी चडांत चड झाडां लावपाक जाय. सो हांव ह्या दिसा मागता सगळ्यां कडेन की अपील करता, सगळ्यांनी झाडां लावपाक जाय. ज्या जाग्यार तुमच्या वाठारांत, तुमच्या घरा सरभोंवतणी जर जागो आसा, इल्लोसो जागो आसा आनी खंयचीच झाडां लावंक शकता जाल्यार तुमी अवश्य झाडां लावपाक जाय. सो ह्या दिसा हांव सराक परत एकदा वेलकम करता. त्या बरोबर आमचे मॅडम आसा, सगळे जाण आसा. हो एक्चुअली वन महोत्सव फूल मंथ आमी सेलिब्रेट करता, ऑब्जर्व करता. सो सगळ्यांत पयलीं हांव मॅडमीक रिक्वेस्ट करता, मॅडम प्लीज वेलकम फॅमिली. गुड मॉर्निंग. आज आमचे मदीं आमचे भोवमान्य आमदार श्री कांदूस पेरेरा बाबा आसात. हांव तांचें स्वागत करता. इतले बिजी आसतनाय तांणी टायम काडून मुद्दम ते आमचे विनंतीक मान दिवन हांगा आयले, म्हणून तांचे हांव मना पासून स्वागत करता. आनी चड तांचो वेळ घेना. मिरान ऑलरेडी तुमकां सांगला कित्या खातीर आमी वन महोत्सव आज करतात तो. आनीक चड आनी हांव हाजेर कितें एड करतलें इतलेंच सांगूंक सोदतां की झाडां कापिल्ल्या कारणान तुमी आतां पळयता आसतलें माकडाचो उपद्रव वाडला, जनावरां मनशाच्या वस्तीन येवंक लागल्या, कारण तांचें घर आमी ना करता. आनी ताका लागून तरेतरेची दुयेंसां जी जनावरांक जातात ती आमकां येवपाची धोको वाडला. इवन कोवीड तुमी जाणा ते चायनान सुरू जालें, ते बॅट म्हणजे वागोळी हांचे पसून सुरू जालें. पूण ही कित्याक मनशां मदीं येता, कारण तांचें घर ना करता म्हणून ती आमचे मदीं येता आनी तांची दुयेंसांय तांचे बरोबर आमचे मदीं येता. आतां मंकी पॉक्स म्हणून आयला, पूण अजून देवादयेन आमच्या इंडियेन पावूंक ना, पूण अशे तरेन ही दुयेंसां वाडटात. हो एक धोको आसा. त्या शिवाय आमकां खबर आसा ऑक्सिजनाचें प्रमाण कमी जाता, झाडां हे कारणान पावस कमी जाता आनी सगळे अशे तरेचे आमी निसर्गाची वाट लायल्यान फायनली हो परिणाम मनशाचेरूच जाता. पूण त्या खातीर जशें मिरान सांगलां तशें आमी झाडां लावंक जाय, चडांत चड झाडां लावपाचो प्रयत्न आसूंक जाय म्हणून हो म्हयनो ऑब्जर्व करता. चड वेळ घेना. परत एकदा हांव सराचें स्वागत करता आनी आमी रोखडीच फुडल्या कार्यावळीक सुरवात करूया. ओके. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आतां असेंब्ली सुरू आसा, सर खूब बिजी आसा. तो तरी आसा सरान वेळ काडून आमकां आयलो, खरेंच सराक धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. हांव रिक्वेस्ट करता सराक, सर वन महोत्सवा बद्दल लोकांक आमकां म्हायती दिवची थोडी. Thank you very much, Dr. Vikram, all the doctors and the staff, nurses, आणि तुम्ही म्हणजे फ्रेंड आसात ते हांगा. वन महोत्सव करेक्टली म्हणला ते 1915 मुंशीन स्टार्ट केले म्हणून. पण तेच पयलीं ट्री प्लांटेशन जालें 1947 आनी तेन्ना खुर्शीद आलम खान म्हणून आशिल्लो तो दिल्लीचो कमिशनर आशिल्लो. कमिशनर म्हणून आमचो लायक चीफ सेक्रेटरी दिल्ली कमिशनर आशिल्लो. तो उपरांत आमचो गोंय गव्हर्नर जाल्लो तो. आनी तेजो चलो सलमान खुर्शीद आयज सुप्रीम कोर्ट लॉयर आसा, व्हेरी इंटेलिजंट पीपल. आनी तेणे ट्री प्लांटेशन स्टार्ट केल्लें दिल्लीन. आनी मागीर उपरांत पंडीत नेहरू तेन्ना इंटरीम गव्हर्मेंट आशिल्लो 1947 बिफोर इंडिपेंडन्स. तो डेप्टी प्रेसिडेंट म्हणून आशिल्लो इंडियाचो. तेणे मागीर कुतुब मिनारा आनीक एक प्लांटेशन गायला. आनी तेन्ना तो सांगपाक लागलो आमी झाड मारतात ते एफॉरेस्टेशन जाता ते आमी डिफॉरेस्टेशन जाता ते आमकां वायट पडटलें. तुमी चिंतात तेन्ना आमी आयज पासून 10 वर्स फाटीं पासून आमी कितली झाडां आशिल्ली आनी तुमची 1947 चिंताले फुडें. सो आमी मागीर सरकारान एक प्रोग्राम घडयला झाड रोवपाक. हांव सद्दां म्हाका हें आसा खोश आहा, हांव वयतां नर्सरीन वयता, उसगांव वयता, कोल्यां वयता, सगळे नर्सरीन पळोवपाक कसले प्लांट आसात ते. आनी हांव लोकांक वर्सा प्लांट फुकट डिस्ट्रिब्यूट करता, कित्याक म्हाका फुकट मेळटा, हांव घेयना, हांव हाडटा फुकट आनी लोकांक फुकट दिता. तुमगे घरा एक कसले प्लांट लाय, हांव सांगता 2 गिन्सांचे प्लांट आहा लावपाक, हांव सजेस्ट एडवायज करता. नॉर्मली 3 गिन्साचे आसात, पूण हांव 2 कित्याक सांगता. आमकां जाग होवन आसा थोडे रोयला. एक फ्रूट बेरींग, तुका फळ मेळटा ते तुजें मागीर बाजारान विकूं जाता. कितें जाय बारीक जाल्या पासून भिंडा जाय कितें लाय तुमच्यान घरांतले, नाजाल्यार तुमचें
ड्रमस्टीक तुमी जाणा ते ड्रमस्टीक मुस्लिम सांगो म्हणटात ते लावपा जाता मार्केटाक बरें डिमांड आसा. तिसरे म्हणल्यार आतां हे तुजे झाडाचे तुज्यान पयशे करूंक जाता. आनीक आसा धूप. तुमी सगळे धूप आयकला आमी धूप देवाक उजार करतात सगळे आमी कोण क्रिस्तांव हिंदू सगळे आमी उजार करतात. ते धूप तुजे स्ट्रेट प्लांट जाता बारीक अशें चड मोटे जायना आनी हांदे व्हडले जायनात. सो लांब जाता प्लांट. ते धुपाचे पासून तुवें सायडीन कुशीन दवरूं जाता आनी ते मागीर टॅपिंग करून तुजें ते धूप काडूं जाता आनी तुजें यूज करूं जाता वा विकूं जाता. इतली डिमांड आसा आनी तुमी जाणा वर्सा आनी थ्रू आवट द इयर आमी उजार करतात. सो केन्ना घाता आसतना प्लांट. आनी तिसरे हांवें गिन्साचे फ्लावरींग थर्ड पार्टी फ्लावरींग म्हणल्यार फुलां येवपाचें. ते व्हडले झाड मागीर आमकां जागो जाय नेबरागे हांदो पडटा नेबराचे ते मागीर झगडी नाका. सो हांव कितें म्हणटा हांव एडवायस दिता नॉर्मली असले प्लांट तुमचे फळ मेळटले ते नाल्यार तुमचे यूज करूंक जाता ते हे प्लांट आमी आयज प्रोग्राम करतात ते मोग आसपाक झाडाचो मोग आसपाचो फॉर एनवायरमेंट. आनी याद दवर ट्री आमचे बरोबर व्हडले जाता. आमचे खोर्जुवें मुगे 6 जनरेशन्स ते फॅमिलीन झाड रोयलो ते आजून आहा थिंगा. ते येले मेले गेले इतले 6 जनरेशन जाले झाड आजून आहा तेजे आंबे खातात आयज पासून. सो तुम चिंतात एक झाड रोयलें ते टायमांनी आजून एन्जॉय करतात. सो दीस आमी जनरेशनां धरून जाता. एक बारीक तुवें केलें जाल्यार तूं तुगे फॅमिलीक तुजे नेबरहूड तुमचे वाड्यान पासून तूं ग्रीन करूं जाता जाल्यार यू वील बी अ व्हेरी गूड पर्सन. आनी झाड खंयचें लायलें तेन्ना याद दवर एवरी ट्री हॅज अ लायफ. तेका लायफ आसा. सो ट्रीट द ट्री वेल एंड द ट्री वील ट्रीट यू वेल एंड यू वील हॅव अ हेल्दी लायफ. थँक यू व्हेरी मच. थँक्यू सर तुम्ही आमकां खूप माहिती दिली ह्या विषयाबद्दल. आता हांव रिक्वेस्ट करता सराक आमी एक्चुअली सराक कडसून झाडां हाडटा एक सॅम्पलींग हाडटा ल्हान झाडां तीच आमी लायतली 2 लायतली आहेत सराच्या हातान आनी हे झाडां ती मागीर आमी लायतली. सो हांव पयलीं रिक्वेस्ट करता सराक की सरान आमच्या मॅडमीक हँड ओवर करचें झाड. तुमी हाडटा लोकांक दिवपाक दितले सर सद्या पयलीं 2 आमी प्लांटेशन. सर तुमी घेवं रांदूंक गेले ग्लाव्स घालून ना सर मॅडम सर हय सर बिरोण न्ही आमकां सर आमकां सर तुमकां केन्ना प्लांट जाय जाल्यार तूं म्हाका सांगू जाता हांव तुमकां दितलो. हांव एक प्लांट डिस्ट्रिब्युशन ड्रायव पासून आमचे आवदाना करतलो पोंबुपाक करतलो मागीर मोयड्याक करतलो बासोराय करतलो. सो आहा म्हाका भरपूर प्लांट्स आहा हांव दितलो तुमकां आमकां कितें पावना जाल्यार लिंब्याचें कितें जाय जाल्यार तूं म्हाका सांग हांव दितलो. लिंब्याचें हांव वेरायटी दितलो. वर्साक 3-4 पाटी लिंबे मेळटले एक 6 म्हयन्यांनी न्ही कळ्ळें न्ही. ओके कोण पेशंट येता दितलो तुमगे कोमरिदा दे आहा थिंगा हांव करतलो प्रोग्राम मेन रोडार न्ही. जाणटी आहा पळय. ओके हांव रिक्वेस्ट करता एक पब्लीक कोण पेशंट आसा पळय सराच्या हातान तुमी घेयात झाड. तूं फेस्ता आपयल ना म्हाका कोण एक ते येस कोण एक तुमी येस. गेले फाटी जिंकलो आसलो पळय तेन्ना ताका विचारलें सगळे तुमी बायलांक स्किमी काडटा दादल्यांक कित्याक काडिना तेन्ना. आतां हांव पयलो भायर आसलो कोटी घातलो हांव थिंगांतल्यान येयलो रिटायर जावना घाटात घातलो थिंगा वयसान पडलो आनी मोडलो ना तेन्ना हांव तुमगे वचपा येता तेन्ना न्ही ग्रेवियन्सीज आसा तूं म्हाका ते क्वेश्चन विचार आय विल आन्सर इट डोंट वरी. सर ती पेशंट ओपीडी घातली. थँक्यू. थँक्यू. Student. गार्डनान Jesus. Isso vai. So you
ते लोक सगळे जावचे ना जावचे ना थंय घे Just 1 minute, just. Yeah. It's. विजय तू घाल Finish Mallo? Okay. आणि पावसान उदो नाका मातशें विजय येताय होतय मागीर बरें विजय दुसरे कडेन हाडवो दे रे मोबाईल